नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाच्या माध्यमातल्यान वरगण भागांत दोन दीस पयलीं जो प्रोग्राम घडोवन हाडलो ह्या प्रोग्रामा बद्दल आमी अपडेट घेवन आयल्या. प्रोग्राम फेलिसिटेशन प्रोग्राम हो गांवच्या भुरग्याक बाबू अर्जुन गांवकाराक फेलिसिटेट करपा खातीर गांवचे वाटमार्गी जे भुरगे आसा देवस्थानाची कमिटी आसा हेणी हो प्रोग्राम मोठ्या दबाज्यान घडोवन हाडलो. ह्या खातीर गोंय राज्याचे सभापती रमेश तडवळकर, सांगेचे आमदार सुभाष पळदय तशेंच कॅबिनेट मिनिस्टर हे थंय हाजीर आशिल्ले. वरगण भागांतले पंच सदस्य राखी नायक, झेडपी सुरेश केपेकर, माजी आमदार वासुदेव मेंगांवकर, माजी सरपंच शशिकांत गांवकर, गांवचे सरपंच बुंडा वरक, वेल्लेचे पंच अशोक गांवकर आनी अदर डिग्निटी तशेंच गांवचो पुरोहीत रमेश देव हे सुद्दां हाजीर आशिल्ले. पूण आमकां ह्या प्रोग्रामाक जेन्ना डायसार वरगण भागांतले पंच राखी नायक उलयतना आमी आयकले आनी डिमांड केलो की बाबू अर्जुन गांवकाराक गव्हर्मेंट नोकरी दिवची. दुसरो डिमांड आशिल्लो की वरगण भागांत जी जमीन आसा ती जमीन समज त्या जाग्या वयलो भाडकार विकता आनी सरकार समज ही जमीन जे भाडकार ज्या रेटीक विकता ती घेवपाक तयार आसा जाल्यार ह्या जाग्यार एक ग्राउंड जावचो हेचो डिमांड गोंयचे सभापती रमेश तडवळकर आनी सांग्याचे आमदार तशेंच कॅबिनेट मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हेंच्या समोर ह्या पंचान आपलो मांडलो. पूण हें करता आसतना एकूच आशिल्लें की बाबू अर्जुन गांवकाराक गव्हर्मेंट जॉब कित्याक दिवचो आनी कित्याक आमी मागचो. आयज तुमकां खबर आसतलें की एक गव्हर्मेंट जॉब घेवपा खातीर लाखांनी पयशे मेदली वता आनी ह्या खातीर जेन्ना बाबूची वावाई आसा अशे टायमार ह्या पिकार आसतनाच गव्हर्मेंट जॉब बाबूक मेळचो हो डिमांड पंचाचो आनी गांवच्या लोकांचोय आसा. ह्या खातीर हो जॉब मेळटलो अशें मुखार उलयतना सुभाष फळदेसायान उलोवन दाखयलें. पूण हें करता आसतना गांवचो डेप्युटी सरपंच कितें उलोवन गेलो तो भाशणाक उलयता की गांवचो बाबू अर्जुन गांवकाराक जॉबाची काय गरज ना. अजाप आमकां दिसलें. जेन्ना देशा खातीर खेळिल्ले अशे कितलेशे गोल्ड मेडलिस्ट आसा तांकां अजून सुद्दां जॉबा खातीर ते वेगवेगळे डिपार्टमेंटा कडेन किती सरकारा कडेन मागता की आमकां जॉब दिवचो. अशे घटना देशाक घडलेले आसा आनी आमी तरी बाबूक जेन्ना नॅशनल गेम्स गोल्ड मेळ्ळे ह्या टायमार जेन्ना चमकल्लो आसा वरगणचो गांव, बाबूचें नांव सगळ्यांच्या तोंडार आसा अशे टायमार बाबूक जॉब मागलो जाल्यार हितूंत कितें गुन्यांव आसा. सो ह्या गांवच्या डेप्युटी सरपंचान सांगपाची गरज आसा वरगणकारांक तशेंच नेत्रावळीकारांक की जॉब मागप हो गुन्हो काय कितें, जॉब कित्याक मागता तेंय आमी तुमकां सांगतले. बाबू जेन्ना आपल्या स्पोर्ट्सा खातीर वाव दितना मुखार प्रॅक्टीस करतलो तेजे बरोबर बाबूक फायनान्शियल हेल्पूय जाय आनी ह्या खातीर बाबूच्या घरच्याक मदत किंवा बाबूच्या अकाउंटाक पयशे येवप हे तितलेच महत्वाचे आसा. आयज बाबू चमकला, फाली बाबू एकांचो डाऊनफॉल आसतलो किंवा बाबू आनी चमकतलो त्या टायमार आयज दिल्लो जॉब मुखार प्रोमोशन दिवन मुखारल्या पावण्यार बाबूक मोठो पोस्ट मेळपाक शकता. ह्या खातीर जॉब मागला आनी आयज जॉब म्हणले की 15 लाख 20 लाख बरे बरे जॉबा खातीर दिवपाक पडटा. अशें करता आसतना गांवचे पंचान समज जॉब मागलो जाल्यार हो डेप्युटी सरपंच उलोवन गेलो की जॉबाची गरज ना. अजाप दिसलें की गांवांक जेन्ना आमी वावाई करता किंवा गांवचे भले खातीर आमकां मागणी करपाक जाय जाल्यार ह्या बाबूच्या गांवांक येवन हे डेप्युटी सरपंचान कितें उलयलें, राजकारण काय कितें. आमी दुसऱ्या पॉयंटार येतले. गांवांक ग्रावंड ना, ह्या खातीर वरगणकर ग्रावंड मागता. कितलेशी वर्सां जालीं वरगणकर जे भाटकाराच्या जमनी भितर जे तण येता झाड येता ते मारून स्वताच्या पयशांनी ग्राउंड निवळ करून टोर्नामेंट किंवा वेगवेगळी स्पोर्ट्स एक्टिविटी त्या जाग्यार करता. पण हे करता आसतनाच गांवच्या पंचा कडेन तेणी डिमांड घातलो की तुम्ही एक ठराव मांडा, जे सभापती आसतले कॅबिनेट मिनिस्टर आसतले त्यांचे कडेन मांडा की ग्राउंडाचे बद्दल समज जाले जाले किंवा ग्राउंड जाय म्हण जेन्ना डिमांड घातलो एखादें सरकार किंवा भाटकार मुखार येवन जमिनी दिवपाक शकता किंवा सरकार हो ग्राउंड करपाक शकता. ह्या खातीर एक ठराव मांडा, ह्या खातीर पंचान ठराव मांडलो आनी हो ठराव वेलकम केलो गांवच्या लोकांनी. पूण गांवचो डेप्युटी सरपंच म्हणटा की ग्राउंडाची आनी गरज ना. राजकारणाचो पार्ट घेवन वरगणीक जेन्ना हो डेप्युटी सरपंच उलयता जाल्यार ह्या डेप्युटी सरपंचाक आमी उलोवपाक किंवा विचारपाक सोदता कितें जालें, जॉब मागप गुन्यांव काय ग्राउंड मागप गुन्यांव, हे भितर तुवें आयज स्टँड क्लियर करपाक जाय. म्हणून हांव एज अ पंच हांचे यजमान म्हणून हांव सुभाष सराक इतलेंच सांगपाक सोदतां, आमचे सभापती माननीय आसा की आमच्या बाबू एक गव्हर्मेंट जॉबूय दिवचो आनी हो गव्हर्मेंट जॉब ताका नोकरी करपाक न्ही तर ताजो सिक्युअर फ्युचर सिक्युअर करपाक, जेणे करून ताका फाल्यां ताची फॅमिली वाडटली, ताजी फॅमिली
तो जोडून हटतलो काय पोचतलो. बाबूचे लक्ष असपा जाय ते आपल्या टार्गेटाकडे. आता जर आज नेक्स्ट लेवल असा वर्ल्ड चॅम्पियनशिप ताच्यासाठी तो प्रॅक्टिस करतलो. सो म्हाका दिसता हाजे खातीर आमच्या गोंय राज्याचे सन्माननीय सभापती आसा, कॅबिनेट मिनिस्टर आसा, तांचे लागीं मागता ऑन वेरी बेजी सगळ्या नियम शिथील करून आमचे बाबूक एक जॉब दिवचो. तशेंच ह्या वर्गांच्या भुरगीं जेन्ना म्हजे म्हळ्यार हे इन्विटेशन घेवन आयले तांचे कडेन उलयल्ली तेन्ना म्हाका तांणी सांगले की आमच्या वर्गण हांगा एक प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी थंय आमी आमकां जे क्रिकेट किंवा कसले खेळ थंय शिकपाक सोदता जाल्यार आमी थंय प्रॅक्टीस करता. सो हांव एक निवेदन करपाक सोदता की आमी हे रिसर्च करतली पूण आतां माननीय आमदारा कडेन करता. वर्गांच्या भुरग्यां खातीर तो ग्रावंड आसा जर तो तुमचे कडेन घडटा जाल्यार एक्वायर करा. कित्याक बाबून जशें सांगले की ताणें डोंगरांनी प्रॅक्टीस केली पूण सगळे बाबूचे इतले आत्मीयतेचे नासतात. सो प्रत्येकाक आज आमचे भितर एक बाबू दिसता. आनी मजेची गोश्ट तुमकां सांगपाक सोदता की काल पय जेन्ना सांग्या वयली किंवा प्रत्येक भागांतल्यो ज्यो आवयो भुरग्यांक खेळटा म्हणून बडयताली ती आज भुरग्यांक सांगता आनी बरें खेळ आनी प्रॅक्टीस कर. सो हो परिणाम आनी हो वेगळो विशय हो आमच्या बाबून केल्लो आसा.